Like, subscribe, and get notified. The decision to transport water from River Sal for the Republic Day celebrations in Delhi has drawn mixed reactions. While intended to honor India's martyrs, the move starkly highlights the river's severe pollution and the government's inability to restore its health. Local voices have expressed frustration, stating that such symbolic gestures hold little value without tangible action to clean the river and enforce pollution control. The River Sal, once a lifeline for communities, now suffers from neglect and unchecked contamination. So, Republic Day udo hota hai te borea. It's a very proud moment. Going to the third largest river of Goa. रिवर सालमुटा ती आमगेली माय ती साश्टीची लोकांची साउथ गोवा लोकांची आनी स्पेशली साश्टीची सालसेटी लोकांची माय ती पूण आयज तेजी परिस्थिती आ ती परिस्थिती कितें लोकां कळो जाय रियलिटी बिस्ते रिवर सालाको येन जुरामेंत गेलो ओत गेलो कोतले म्हूण आनी मागीर हाटल्यान दुसरी जात तेश कोन्न फटोवपा येना लोकां देखून फटोवपा येना यू शूड नॉट इवन लाय टू युअर सेल्फ पळयना हे स्क्रॅप यार्डाचो हे मनशान सगळे फ्रेश वॉटर जे सगळे जे पॅसेज आहे सगळे पॅसेज त्याने बंद केलाय कॅचमेंट एरियाचे हे स्क्रॅप यार्ड मनशान सो देर इज नो फ्लो ऑफ वॉटर घाण माता हे रिवर साल रिवर साल पूण रिवर साल हे उदो आम लोकां दाखोवपाक द रेस्ट ऑफ इंडिया. Is this what we are trying to show to the rest of India, that River Sal, this is our River Sal? No. Our River Sal at once upon a time was a river which was so clean. आमी थिंग रॉक पे थिंग न्हावपा वयताले आनी तूं थिंग गेल्या तूं जर तो थिंग हात गायल्या तूं कुसतलो so it's very hurtful. As a Goan I am proud that it's going to for the Republic Day parade, but under what circumstances? ल्हानपणसान हो आमगे रिवर साल आसा आमगे लायफ नाही आमी मडगांव इस्को वयताले लो टायड आसल्या आमकां केन्ना एशें मच बी काण ते सायड वचून वताले आनी मच काण आमी रिवर क्रॉस करताले आनी येता हा तशें करताले आमी लो टायड आसल्या आमी इश्ट मितल्यान घर येताले मागीर आमी नुस्तें मारताले म्हाका एक गूड आसता आमी ल्हान आसतना नको इतू ल्हान आसतना आमी शेमाय देखून फर्स्ट संडे आमी एगोचे पास जाता त्या दिसा आमी पुलाक वचा हिंगा हारेपान तुजे कडेन सगळे जाणटे म्हणाका भुरगे म्हणाका सगळे हितू देंवन पागेल घेवन किंवा कांटाळ घेवन किंवा हॉर्बॉल घेवन नुस्तें मारताले आतां ती उदकां हात घालपाक गरज ना फाटीं सायंटिस्ट येयल्ले वर्ल्ड वॉटर डे आहले ब्राझिला सो जावन सायंटिस्ट येयले तें हांव कितें मोतालें तें सॅम्पल काडलें आनी तें म्हणलें सॅम्पलान लॅबोरेटरी व्हरपाक गरज ना आमी हिंगा डिक्लेअर करता इट्स हायली पोल्युटेड. तुम्ही म्हणताय अजून कितले कडेन बीन मोलो थोड्याचे ते सॅम्पल काडले हिंगाय काडले माडला काडले मागीर आमी बुडबुड्या थोड्या गेले ते फावंड द क्लिनस्ट वॉटर वॉज इन ते बुडबुड्या थोड्या कटिंगा सो हिंगा ते म्हणले द ऑक्सिजन लेवल इन द वॉटर इज व्हेरी लो आनी इट्स हायली पोल्युटेड. आतां आमी रिवर साल जी म्हणटा न्ही रिवर साल हेचे पयलीं भरपूर अशी क्लीन आशिल्ली आनी थंय गणपती बुडयताले आनी ते सामकें उदक क्लीन आशिल्लें थंय नुस्तें धरपा लोक येताले पूण आतां ती इतली पोल्युटेड जाल्या की सारकें सांगपाचें न्ही तें उदकां पांय दवरपा वचून जागो ना. तशें आमच्या खारेबानार जी न्हंय आसा तेजे भितर तर सगल्यांनी सेवेचें हें सोडून आहा असली जें उदक घाणयारें उदक तें रिपब्लीक डेयाक दिल्ली व्हरून कितें साबीत करपाक सोदतात तर एनवायरमेंट मिनिस्टरान ती पयलीं येवन चॅक करची. लोकल MLA आहा बेन्सी बेगास तेणें हेजेर मातशें थोडें एक्शन घेवन ती कितें जालें तें तरी पळोवचें आनी उसलें उदक जर आमी दिल्लीक व्हरून दाखयलें तर तांकां ती रियलिटी खबर ना. आमी गोंयचे आमकां खबर आसा हांगा तो कसलो रेब्याचो ताका वास येता तो. आतां सांगपा म्हळ्यार हे इट इज अ सिग्निफिकंट इट हॅज सम सिग्निफिकन्स मेन म्हळ्यार जे डिफरंट रिवर्स अक्रॉस इंडिया हाजे हे रिपब्लीक डेयाक सेलेब्रेट कित्याक एक नॅशनल ऑनर अशें म्हणटा पूण आतां हो जो हें आसा रिवर सालांतल्यान रिवर साल सेलेक्ट जावपाचें हें आमी एक ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणून पळयता. कित्या खातीर कित्याक इतली वर्सां इतले डिकेड सांगपा म्हळ्यार लोक हें करीत आसा आवाज उठयत आसा रिगार्डींग द पोल्युशन. आमच्या
सपूत घेवपी आमदार मडगांवचो सांगपाक जाय तो कशे भाशेन सपूत घेवन आपल्या स्वार्था खातीर फायदा पडटा ते भाशेन हो आनी एक एग्जाम्पल आसा. एक सपोज जो डिफेक्शन करचें म्हण तो केल्लो तो जालोच. आतां रिवर सालाच्या बँकारूय रावन ताणें सपूत घेतिल्लो की रिवर साल आमी प्रोटेक्ट करतात. पूण तातूंतल्यान ताचो हेतू दुसरोच आशिल्लो. मेन तांचें आशिल्लें की ते डिसिल्टिंगाचो कॉन्ट्रॅक्ट तांकां. Watch on Herald TV.